आमी सद्याक आसा विवांता हॉटेला लागीं कामत इलाट जी बिल्डींग आसा थंयसर आसा आनी आमी सद्या हांगासर पळोवपाक शकता की जी स्मार्ट सिटीचे आमी पळयला की हांगासर कामां जाल्ली तितूंतलो हो एक चेंबर आनी ह्या चेंबराचे जे धापणे आसा ते हांगासर फुटलां आनी हांगासर अपघातूय जावपाक शकता म्हणून थोड्या लोकांनी सद्या पेवर्स हाडून हांगासर लायल्यात, कारण लोकांक कळपा खातीर की अशा तरेचो जो सिवेज जो चेंबर दिसता ताजे जे वयले लीड आसता जे धापणे ते हांगासर फुटिल्ले आसा आनी हांगासर लोकांक हांगासर धोको जावपाक शकता की अशा तरेचे आमी पळयता की स्मार्ट सिटीची जी कामां जाल्या तितून खंय ना खंय तरी अशा तरेचे घोळ जाल्ले दिसता आनी तितूंतलोच हो एक घोळ की हांगासर जो चेंबर आसा तेजे धापणे कसल्या क्वॉलिटीचे हे धापणे आसतले ते आमकां पळयल्यार कळटा की हांगासर तो मोडला आनी तो चेंबर सद्याक अर्दो ओपन जाला. हांगासर बिजिएस्ट रोड हो एक्चुअली विवांता हॉटेला कडेन आमी पळोवंक शकता बिजिएस्ट रोड आनी ह्या रस्त्याचेर हे अशा तरेन हो चेंबर ओपन जावप टू व्हिलर्सां खातीर खूब धोकादायक हो आनी जर कोणें हो मीस केलो जाल्यार हांगासर एक्सिडंटूय जावपाक शकता. टायर जर थंय भितर वचत जाल्यार टू व्हिलर जे चलयतात ते हांगासर पडपाकूय शकता आनी तांकां कळचें म्हणून हांगासर आमी पळयता की जो पेवर्स आसा ते लायिल्ले आसा. आमी हांगासर आमी पळयता की हो कितलो बिजिएस्ट रोड आनी ह्या रोडाचेर हे अशें जावप मनशाच्या लायफाक सुद्दां धोको. आमी पळयता की जर गाडी फोर व्हिलर रावत जाल्यार टू व्हिलरांक अचानक कळना हांगासर की अशा तरेचो हो चेंबराचे जे लीड आहा वयले ते तुटला म्हणून. आयजूच आमी पळयताले की ह्या रस्त्याचेर ही चेंबरांची कामां चालू आशिल्ली आनी ताजे मागीर आमी पळयता की हांगा ह्या चेंबराचे लीड अशा तरेन ओपन जाला. स्मार्ट सिटीच्या अशा केल्ल्या कामांचेर आमचो सदांच प्रश्नचिन्ह आसता की कसल्या क्वॉलिटीचें तें काम जाता. तितूंतलेंच एग्जाम्पल हें की हांगासर हो जो सिवेज चेंबर आसा, जो सिवेजाचो जो चेंबर आसा तेजे जे लीड आमी पळयता की तेजे धापणे हें अशा तरेन हांगासर ओपन जाला आनी हांगासर जे लोक क्रॉस जाता तांकां कशा तरेचो त्रास जाता तो आमकां हांगासर पळोवपाक मेळटा. तरी आमी हांगासर रावल्ले कडेन जे लोक आसा येता वता तांकां आमी दाखयता की जेन्ना क्रॉस करता तेन्ना मातशे सावध रावन हांगासर क्रॉस करचे. कारण अचानक हो चेंबर फुडल्यान आयिल्ल्यान लोकांक हांगासर दिश्टी पडना. सदांच चर्चेन आशिल्ली स्मार्ट सिटीच्या कामांतलें हें आनी एक काम आमकां हांगासर पळोवपाक मेळटा.